आशिल्ली आणि तिने सांगले की आपली आई इम्बालाला कामाक गेल्या। जेन्ना चौकशी केली तेन्ना कळ्ळें ती आमची आई कुडचडेची आई ह्या निलेश काब्रालाच्या ऑफिसान गेल्ली 10 वर्सां कामाक आसा। त्याच्या ती ऑफिसान काम करता, पूण जेन्ना त्या धुवेन म्हाका घरा भितर व्हेलो आणि घराची परिस्थिती दाखयली, तिचे अक्षरशः जे रूफ आसा ते पडपा आयला। पावसान त्या घरा भितर उदक येता आणि तिने मेडी लावून दवरिल्ली आसा। सो हो आमदार ज्याच्या ऑफिसान आमची कुडचडेची आई जर तर काम करता गेल्ली 10 वर्सां, तिने जर हो काळजी घेवपाक शकना जाल्यार बाकीच्या जनतेची किती काळजी घेतलो। अमित पाडकार माझ्या दारान येयलो, माझे घर पळयलें आणि मागे सगळी वचोन तेणें आतां टीव्हीचेर आनी खंय मोबायलाचेर अशें तो घालता। कित्याक लागून तो घालता? हांव गरीब म्हणून घालता काय कितें खातीर घालता? तूं ताका तो रायट दिवना आमी, वो आमची नांवां घाण करपाक ताका रायट दिवना। म्हाजें ताणें नांव घाण करून दवरलां, ताणें म्हाका कितें दिवन दवरूं ना हांगा। ताणें म्हाका दिवन दवरलेलें जावं म्हाजें कितें घरदार सारकेल्लें जाल्यार ताणें हें अशें उलोवपाचें। ताका उलोवपाक तितून रायटूच ना। मागे दोगूय चेडे गेले त्या टायमार म्हाका घाबरेलान मजत केली, घाबरेलान म्हाका हाडून हांगा बसयलें। म्हाज्यान काम जायना तें चाये करून दिवन हांव हांगा लोकांक हें करता हांगा। आनी तेणें म्हाजें अशें पळय नांवां घाण केली पळय न्हू, फाल्यां सकाळीं म्हाका कितें जालें जाल्यार अमित पाडकार जबाबदार। म्हाका ह्या दिसान न्हीद पडना काय ना, म्हागे प्रेशर वाडो कितें जावं, जबाबदार तो। कळ्ळें? इतलो तेंप तो खंय आसलो? आतां म्हागे भुरगे गेले आतां, तो खंय आसलो तेन्ना कित्याक म्हाज्या दारान येयलो ना तो? तेन्ना म्हाज्या दारान येवपाचो आनी तेन्ना म्हाका तेणें हें करपाचें आनी तें मागीर घालपाचें। आतां मिटिंगेक गेलो तीच खबर आनी खंय गेलो तीच खबर, पण मोबायलांचेर घालता आनी कित्याक लोकांक नांव घाण करता तो? हेंच करपाक ताका दवरला? कितें खातीर अशें करता तो? हो खंय आसलो इतलीं वर्सां खंय आसलो वो? एकूय दीस म्हाज्या दारान कित्याक येयलो ना? ती गरीब म्हणून तुका आतां कळ्ळें? इलेक्शनार रावतरे कळ्ळें गरीब म्हणून? आज हांव कितें पोट भरता पळय तें घाबरेला हेजें पोट भरता। तो म्हाका पोसता, आज म्हाका काम करता, तो कितें पेमेंट दिता, म्हाका कितें हेल्प करता। आनी हेणें म्हाका अशें कित्याक म्हणून लजें घालून दवरलें सांग पळोवया? कितें खातीर लजें घातलें तेणें म्हाका? तेगे कितें खालो म्हणून हांवें? अमित पाडकार पळय दारांनी हो भोंवता पळय, ते अशी लोकांची दिंड काडूं भोंवता। कळ्ळें? दिंड काडूं भोंवता तो लोकांची। आनी ताका आतां कोणेच दारान म्हणून तो उबो करून घेवप ना, कोणेच ताका दारां वचून घेवप ना की तो अशें लोकां दारान वचोन तो लोकांचो उबरू काडटा। कळ्ळें? आनी निलेश काब्राला केन्ना विसरपाचें ना। तो म्हाज्या आज पोट तो भरता।